Like, subscribe, and get notified. In view of the tension which prevailed between two groups of the Sawant family at Bhumika Devasthan at Ashwin Mandram, the police and Deputy Collector Payaname held a meeting with the warring groups. The tussle was over a lock which was put for the Sanctum Sanctorum, which the other group said was put for safety purpose. आम्ही भितर दोनी चावी काडली व्हडल्या दाराची आनी आमी भितर सरले तेन्ना हेणी पळयलें एका लॉक आहा गर्भकुडीक लॉक आहा चेंज केलें चेंज म्हणून आमी थंयसर बरोबर तेका घेतले आनी आमी बसले तेची पळयलें जाल्यार हांवें ते फाटल्यान सांगलें चार्जीक हांगा वचून भायर आहा ते न्हिदले आमकां ऑर्डर दिल्ली हेणी ओके पुजा करूंक जाय कशें आमकां डेली नित्य पुजा करता पळय ती नित्य पुजा डेली तेणी करूंक जायना आणि तो परतान वचूंक जाय म्हणून तेंच्यांनी ती लॉक केले आनी लॉक केले आनी त्या खातीर तो विशय जालो कित्याक तेका पुजा करपाक आयज मेळाक ना तो दररोज पुजा करता सकाळी नवरात्र तो देवळाक हे सगळेच आसा 5 जाणांक जे रायड आसा त्या 5 जाणांचे सगळे घरवडींक 5 जाणांक रायड आसा ते 5 जण फक्त तुम्ही आसात आता जे आसा प्रेजेंट आसात ती आता जे कोण हे करता ती हेची घरवड आमची 5 जाण आसा 5 जाणांची घरवड म्हणून आसा ते घरवड प्रमाणे आमी आमचे आपण त्यांच्या घरवडीतलो एक आसा तुमच्याकडे म्हणजे तो आमच्या बरोबर रावपाक कारण म्हणजे आमी खरे आसा म्हणून रावला बरोबर आमी खरे आसा म्हणून रावला ओके म्हणजे तांकां अडकळ ना येवपाक पांया पडपाक ना कांय ना नव्याचो तुका प्रूफ दिता सगळे गर्भकुडींतले पाशाण पडप पाशाण भायर उडोवप कुदोवप कितें आनकी कितें करप प्रसादांक गेलो प्रसाद देंवप धमकी दिवप वयतना गाडी मारून वचप ओके आता एक म्हणजे आयज तुम्ही जे लॉक घातला गर्भकुडी जे लॉक घातला पळय हां तो सेफ्टी खातीर तुमीच घातल्या ना कित्याक जी भायर स्प्रेड जाल्या न्यूज की लॉक कोणी तरी अज्ञात व्यक्तीने घातला म्हणून तर ह्याचे तुम्ही स्पश्टीकरण करा की बाबा कोणी लॉक कोणी घातलं तुमच्यात 5 मेंबरांचे डिसिजनान कशें कळलें 5 जाणांनी डिसिजन घेतलें आनी हे पयलीं पासून आसा हे तुमी आतां आसात ते 5 जाण जेन्नासून नवरात्र कमेस जाली तेन्नाच्यान आमी हे जेन्ना वस्ती बिस्ती घातल्यो काय ना आमी ते लॉक करता सेफ्टी खातीर कारण कितें आमचे मनीस सगळेच हांगा आसता अशें ना कामाक गेले मागीर ज्या टायमाक प्रसाद दाखोवंक जाय त्या टायमाक गेले आतां आमी आमचें फंक्शन मोठें केलें त्या टायमाक जेन्ना लॉक घालता तें कारण न्ही की एक आमचे हांगा कोण बसत रावनासले ह्या हेतून आमी ते सेफ्टी खातीर लॉक घालतात डिसिजन म्हळ्यार तांचे बायलॉज आसा दॅट बायलॉज स्पीक्स एवरीथींग ते बायलॉजा वयर आमी कांय डिसिजन दिवपाक शकना सपोज कितें डिस्प्यूट देवळान कितें डिस्प्यूट जर जालो जाल्यार तो डिस्प्यूट पर्टिक्युलर कमिटी आसा ताची ते कमिटी कडेन वचपाक जाय एज पर द बायलॉज कमिटी हॅज टू टेक द डिसिजन ऑन दॅट कमिटीन डिसिजन घेवचें आसता ताचेर आमी घेवपाक शकना कित्याक तांचो पावर तो म्हजो कांय ना हांगा कितें आसा सिच्युएशन सगळें कंट्रोला भायर वचचें न्ही म्हणून हांव इंटरव्हीन जालो कित्याक पुलिशेन म्हाका लेटर केल्लें काल आज सकाळीं की म्हाका हांगा इंटरव्हीन कर कित्याक हांगा लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन क्रिएट जावपाचे चान्सीस आसा सो ताका लागून हांव हांगा इंटरफेर जालो कित्याक म्हाका मिटींग आशिल्ली आतां ट्रेनींग आशिल्ली ट्रेनींग एटेंड सोंपयलें आनी ट्रेनींग इमिजिएटली हांगा येयलो हांव. Watch on Herald TV.